म्हाका ह्या वर्साचो साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार मेळ्ळा न्ही, खरेंच बरें दिसता. ह्या पुस्तका खातीर मेळ्ळा तो, चिटकुल्या चिंकीचें विशाल विश्व. आतां बरें कित्याक दिसता काय म्हणल्यार, खूब वर्स जालीं हांव पुस्तकां बरयत आसा. भुरग्यां खातीर विज्ञान सोंप्या उतरांनी कोंकणींतल्यान घालपाचो म्हजो प्रयत्न चालूच आसा. तर पुस्तकां वेगवेगळ्या हाजेर हांवें म्हजो प्रयोग चालूच आशिल्ले. सुरवात करतना हांवें विज्ञान योगी म्हूण पुस्तक बरयलें. तातूंत हांवें भुरग्यां खातीर विज्ञानिका विशीं, पूण तांचें ल्हानपण बालपण ताजेर स्ट्रेस केलो. म्हणजे हे गांवांतले जर भुरगे वाचतात जाल्यार तांकां कळूनय आशिल्लें की अशें न्ही की विज्ञानीक खूब इंटेलिजंटूच किंवां श्रीमंत घराण्याचेच ना. खूब त्रास घेवन घेवन ते वयर आयल्या. थोडे विज्ञानीक पेपर विकताले, थोडे आनी कितें, थोड्यांक आवय बापूय नाशिल्लो. अशा स्थितींच्यान येवन पसून ते कितें तरी करूंक शकले, हे सगळे विचार म्हाका भुरग्यांच्या तकलेंत घालपाक जाय आशिल्ले. की बाबा अशें न्ही की कितें डिफिकल्ट आसता, सगळें इजी आसता. आपणाक एक करपाकची एक उमेद आसपाक जाय. हें कशें घडटा, विज्ञान म्हणजे हें कशें घडटा, तें कशें घडटा, हाजेरूच जर विचार करत रावले आमी, पुस्तकां वाचीत रावले, खंयच्यान खंयच्यान ज्ञान मेळयलें, जाल्यार सोंप्या तरेन आपूण कितें तरी एक नव्या हाजेर काम करूंक शकता. हे विचार म्हाका ल्हान भुरग्याच्या तकलेंत घालपाक जाय आशिल्लो, म्हणून म्हजो पयलो पुस्तक विज्ञान योगी तयार जालो. हे 2005 खबर. मागीर हांवें सैमा कडेन संवाद म्हणून पुस्तक बरयलें. तातूंत कितें केलें हांवें की म्हणल्यार, भुरग्यांक म्हाका सैमा विशयी एक थोडेशें हे तयार करपाक जाय आशिल्लें. तांकां सैमान जे पक्षी आसा, जीव आसा, जंतू आसा, ते सगळे तांकांय बी आमच्या भशेन मन आसूंक शकता, आसतले, तांकांय बी आमच्या भशेन विचार आसूंक शकता, हे म्हाका तांच्या भितर घालपाक जाय आशिल्लें. त्या खातीर हांवें मुयेची स्टोरीच तयार केली. एक ल्हान मूय आनी मम्मी मूय पावसान वता आनी त्या चिंकीक पावस म्हणजे कितें, हे ताका एक उमेद आसता. पावस म्हणल्यार कसो पडटा गे काय म्हूण, निमाणे आवय ताका पावसान फिरूंक व्हरता कापोत बी घालून. आनी अशे तरेन पाव ढग कशें जाता, उदक हांगचे वतान वाफ जावन वयर कशें वता, थेंब कशें तयार जाता, ढग कशें तयार जाता, जगलावणी म्हणजे कितें, हे सगळे आवयन ताका सायंटिफीक टर्म्सांनी सोंप्या उतरांनी पूण चिंकीक सांगले. आनी मागीर चिंकी फुडें मागीर ताका कितें तरी एक, तें हांव तुमकां सांगना, तुमकां वाचचें पडटलें, एक कितें तरी मजा आसा तातूंच्यान ते मळबांत कशें पावता. आनी आवयन जें सांगिल्लें तें सगळें खरे भोंवणी करून ताका कशें दिसता, तें सगळें म्हणजे एक म्हाका तरी आवडला. सुंदर तरेन शब्दांनी तें भायर सरलें ह्या पुस्तकांच्या रुपान. आनी मागीर ते जेन्ना परते मागीर ताका आवय वेगवेगळ्या मुयां विशीं सांगता. सैमान आमी कशी मनशां म्हणटा ती सैम कसो पिड्ड्यार करता, कितें जाता, हे सगळे हाज्या विशीं बी ती एक मम्मी मूय आपल्या ल्हान चलयेक सांगता. आनी हे सगळें आयकून आयकून चिंकी खंय तरी वेगळे ताका दिसता, ना आपल्याक अशें जावपाचें ना. जी मनशां जे दुसऱ्यो मुयो एकाच वटेन वता, आपणाक तशें करपाचें ना, आपणाक कितें तरी वेगळें करपाक जाय, आपणाक ही वाट धरपाची ना, आपणाक वेगळी वाट धरपाक जाय. हो विचार जेन्ना ह्या चिंकीच्या तकलेन येता तेन्नाच्यान ताजें जग बदलता, ताजें विश्व विशाल जाता. हें म्हाका ह्या पुस्तकांतल्यान घालपाक जाय आशिल्लें. म्हाका भुरग्यांक सांगूंक जाय, म्हाका खंयच्याय मनशाक सांगूंक जाय की अशें न्ही की तुमी वाडत आयले म्हणून अशीच तुमचो एंड जातलो ना. तुमी आज जर तुमच्या विचारांनी बदल हाडले आनी ते विचार घेवन तुमी जर फुडें गेले जाल्यार तुमचेंय जग बदलतलें. हें हांव ह्या पुस्तकांतल्यान सांगूंक सोदतालें. आनी म्हाका दिसता लोकांक मानलेय बी ते, आनी त्या खातीरूच तांणी हो एवॉर्ड म्हाका दिलो काय, हो म्हाका अशें एक म्हजें एक मत आसा.